सगल्यांक देव बरो दिसतीव. तुकाय देव कृपा दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सरस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. ह्या मिसाक ही ते सवां आसात तांचे बस आमी मागुया. Birthday thanksgiving and good health mass for Simon Fernandes and Luis Ambrose D'Cunha, Dinwasni Sharon आनी फेलिक्स गोएस, स्टॅनली जामिरा फेर्नांडीस आनी फामील, मिखायल आनी Bona second wedding anniversary. For the souls of Jocelyn Hendricks, Anna Phillips Coutinho, Six Minds Remembrance, Anina Sequeira, Edward Sequeira, Anna Cleto Sequeira, Baridona Sequeira, Anna Cleta Sequeira, Jaco Sequeira आनी आलेपो सिक्वेरा. थोडो वेळ शांत रावून आमी ह्या लोकां पासत मागुया. आनी आमी सात भेटेंत वांटो घेवचे आदी आमची सगळीं पातकां वळखून घेवया आनी देवाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सरपळदार देवाक आनी तुमकां बाबणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरान बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारयेक, सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पत देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणा जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा, सगल्यांच्या रचणारा, तुजी सोडवण सोमेस्त मनशा खातीर म्हूण तुवें परगत केली. ही सोडून दिवंक येतल्या तुज्या पुताच्या जल्माची मोहिमा भोगूंक संतोशान आमी तयार रावशें कर. हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. म्हजे पोडचेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात म्हणटा तुमचो देव. जेरुसल्याच्या कालसा कडेन उलोयात आनी तिका उलो करून सांगात, तिचे चाकरेचे दीस सोंपले, तिच्या पातकाचें फारीकपण जालें. सगल्या तिच्या कोट्यापणाक सरेस्पराच्या हातांतली दुपेट कास्त तिणें भुगली. एक तालो आड्डोता, ओरोण्यान सोरेस्पराक एक वाट तयार करात, ओरोणांतल्यान देवाक एक नीट राजमार्ग करून दवरात दवरात. सगली फालकी भरून येवंदी, दर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकल पडोवं दी. सगली उंच कोडपां सोपाट जमीन जावं दी आनी सगले लांब लांब दोंगराचें मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा परकोट जातली आनी आख्ख्या मनीस कुलाक ती दिसतली, कित्याक हीं उतरां सोरेस्पराच्या तोंडांतलीं. एक तालो हुकूम दिता, परगट करात. आनी हांवें परतिपाल केलो, कितें परगट करूं? आख्खें मनशाकूल म्हणल्यार तोंड आनी ताजी सोबिताय शेतांतल्या फुलां इतली. सोर्वेस्पोराचो स्वास ताचेर पडटा तेन्ना तोंड सुकता, फूल बावता, पूण देवाचें उतर सदांच तोखता. सियोनाक देवाचें उतर सदांच तोखता. सियोनाक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच. जेरुजाल्याक कुशालकाय हाडटल्या संदी विणे बोर मार. जुदाच्या नोगराक सांग, हो पोले तुजो देव, पोले सर्वेस्पोर आपले पदवेन येता. आपल्या बोलान सगल्या आपल्या हातान करता. जैताचें इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जैताची सगळीं चिनी ताच्या फुड्यान वेतात. मेंढरा राखणो कसो तो आपल्या हिंडांक चोरयता, आपल्या हातांनी मेंडुल्ल्यांक उखलता, तांकां आपले कांकेन मारून व्हरता आनी पोरां काडलोल्यांक विसोवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. हो पोले तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. पोतून म्हणया, हो पोले तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. नवें गीत रचून गायात, परमेस्पराक वाकानात. शेकानशेक प्रितीमय वयर देवाक सोड गितां गायात. परमेस्पराच्या मानाक गितां गायोना गोडात. वयर काडात नांव देवाचें, पोरगोटात तारोन ताचें. सबाब, हो पोले तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मोदें गाजोयात. सगल्या पोरसांक कलयात ताची कवतीक विस्मिता. सर्वेस्पोर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो. आनीक खंयच्याय देवाचें ताचें इतलें बे दवरचें. जबाब, हो पोले तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. परमेस्पोर एकलोच राजा, राष्ट्रां गाजोवन सांगात. ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. सोर्ग सगलो आनंद भोगूं, उल्हासूं आख्खो संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागोर, आयकूं दी ताचो गुणगुण. सबाब, हो पोले तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. फळां सयत पिकाल जमीन बुरकुटू आनंद बोरीत. रानांतलीं सगलीं झाडां मुरगटू कुशाल बोरीत. मनसुबी प्रितुमेची सगली नीत संवसाराची. पोरसाची कोच्याक जोडटी परमेस्पोर होबले येता. सबाब, हो पोले तुमचो देव, बोल दाखोवन तो येता. उद्गार. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सोम्याचो दीस लागीं पावला. पोले आमची सोडवण करूंक तो येता. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मात्या प्रमाणे देव क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेळयो आसल्यो आनी तांणी एक सांडली जाल्यार 99 दोंगराचेर सांडून हिन्नांतली पेल्यां सोडल्यार तिका सोदूंक वेचो ना. आनी हांव तुमकां खरेंच सांगता, ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासतल्या 99 शेळ्यां परस हेचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता. तेच परी ह्या धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलेलो स्वर्ग आसता तुमच्या बापाक नाका. देवगुस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, शुभ वर्तमानांत आमी एक खास वपार आयकल्या आनी वपार एक शेळयेची वो सांडलोल्या शेळयेची. आनी वपारी वरवीं आमकां देवाचें खरें रूप, देवाचें देवाची खरी सोबीत चित्र आमकां दिसती पडटा. तशेंच संबंद जो आसा देवाशी आनी आमच्याशी हो संबंद मोगाचो एकदम गोड आसा, आमकां हें दिसती पडटा. सांजो म्हणटा, गॉड is love, देव खरेंच मोग. आनी हो मोग ह्या संवसारांत आयलो आनी ताणें आमचो मोग केलो. जसो एक गवळी आपले शेळयेचो मोग आनी अपुरबाय दाखयता, तशेंच आमचो मोग, तसो आमचो देव आमची अपुरबाय दाखयता. जेन्ना आमी सांडटा, आमी वांकड्या रस्त्यार चलता, जेन्ना आमी देवाक विसरता, जेन्ना आमी देवान दिल्ले कायदे मोडटा, तेन्ना देव आमकां सांडिना, पूण तो आमकां सोडून काडटा. आनी मेळटोच कुशलपुरीत जावन तो आमकां एके भाशेन आपल्या खांदार मारता आनी आमकां परत स्वताचे रस्त्यार शिकयता. खरेंच आमी देवाच्या अपुरबायची भुरगीं खरेंच भागी. तर दिनवाशी काळजान आमी ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेताना आमचीच पातकां वळखून घेवया. आनी जर आमी वायट रस्त्यार चलता, तर आमी वायट शेल्यो जाल्या, तर देवाचें बोगसाणें मागून बरें रस्त्यार चलोवंक आमकां देवाचो आदार आनी देवाची शक्ती आमकां मेळूं म्हूण आमी ह्या मिसा भेटेंत देवा लागीं मागुया. गीत घेवया पेज 46 C43 वेडीचेर उंड्या सोवे. वेडीचेर उंड्या सोवे आमची काळजां दवरता, सुखांनी दुख सोरांक गेले, जेजू तुका भेटयता. सुखांनी दुख सोरांक गेले, जेजू तुका भेटयता. मोगाचे बाबून आमचें बलिदान देवाक मानता तशें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन प्रार्थुया. दोळाल बापा, कालच्या काळजान ही मागणी आमी दिणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांय फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सोर गरजांनी काकलुती तूं आमकां आदार दी, हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची खालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता उबारता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सुरेस्परा पवित्र बापा, सोरपेदरा सासनांचे देवा, सोरकां स्रोताय जुगुस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तर किरकोळ मनशेपण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तोरणाचें दार आमकां उगडलें. ही वरवीं दी धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें भासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवता बरोबर आनी सर्गीच्या स दलवा सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरीन गायता. पवीत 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 दरबाराचो सर्वीस तूं, स्वर्ग आनी संवसार बऱ्या तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय, उंच स्वर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोयर. तुज्या पवित्र आत्म्यान दाणून ही देणी पोत करून मागता जावन ती आमकां देव कूड आनीक रगत. आपलेच खुशीन कोस म्हणून सोदचो वेळ आदी ताणें उणो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान तीन वाचलो, ती आपले शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समज घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची खाल्स नव्यान सासणी कोरोलाचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें भारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी हे कालशींतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जिवच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो गुंडो आनी काल्स तुका समर्पिता. तुजी मुखार तुजी सेवा करून आमकां फावो केली देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जिवचो कुडो सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्पर आखी पितृ लोले तूं पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सोलिया लिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जेवन बरोसो धरून मेल्ल्या ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां दुसऱ्या गोटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुजोल मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समस्ताची राग कर म्हूण आमी मागता. आंकवा माधवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागवून सुसे बागवून दूर दुता आनी सोक काले ताका मालवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्या सुखांक आमकां वांटो दी. ताणें सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्माच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वडवण आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकवलें प्रार्थन दीर्घन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलल्यांक भोगशिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोंजे सुखाक आनी आमच्या सोडोवणारा देव क्रिस्त येणेक आमी बरवाशी ओथरेकता तर आमकां तुज्या दा काकलोतीन सर पातकां सुटोय आनी सोर आकाटांतली वाटाय. कित्याक राजबोधकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें त्या दोन मोडलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पौस सभेच्या भावाताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजो चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. देवाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटाय ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया पेज 47 D1 आमचे मदल्या कोणाक. प्रार्थुया. प्रितीचे बापा, आमच्या आत्मीक पोसणाक तुवें दिल्या त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेवचे कुडी रोगताचे ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूचें जाणवायन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्याक लोबदोवंक आमकां शिकय हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पूर तुमचें सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपुदार देव बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, देवाच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागू फ्रांसीस शावराक मागणें. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियरा, देवच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच्या लासतालें, देखून देवचें नांव आनी सोडणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. हे पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आमचे ओतरेक बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर शिजू वरवीं पोत आत्म्या सवंय बापाक वाखाणटा. आमेन. गीत घेवया G 10, page 102, येवनसो जालो.